बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. प्रितीच्या भावा भयणींनो, आयज जेजू आमकां आपले उतर आयकूंक आपयता आनी ते आमच्या सण एकल्याच्या जिवितांत वेवरांत घालूंक लायता. हेच देवाचें उतर आयकूंक हांगा जमा जाल्ल्यांक सगल्यांक तुमकां येवकार दिता. स्तोत्र शेंबोर वोल 2. कुशलकायेन सर्वेस्पराची सेवा करात. संतोशाची गितां गावून ताचें दर्शन घेवंक येयात. मोगाल जेजू, तूं ह्या वेळार आमचे मुखार आसाय. तुका पळयवून आमची भूक तान येवता, काळजाक शांती मेळटा. तूं आमचो देव, आमचो सोमी. ह्या वेळार तुजें देवपण आमी वळखून घेता आनी सगल्या मानान तुका आमी नमस्कार करता. गीत गावुया सर्वेस्परा एकल्याच देवा. A31 पेज 16. सर्वेस्परा एकल्याच देवा, सासना सासना नोमान तुका. सर्वेस्परा एकल्याच देवा, सासना सासना नोमान तुका. Tu vorto, tu podvidar, tu ci moima, sogliak fanta. Tu vorto, tu podvidar, tu ci moima, sogliak fanta. सर्वेस्परा एकल्याच देवा, सासना सासना नोमान तुका. सर्वेस्परा एकल्याच देवा, सासना सासना नोमान तुका. Monopritum akososar, soglirocna tucic deva. Monopritum akososar, soglirocna tucic deva. सर्वेस्परा एकल्याच देवा, सासना सासना नोमान तुका. सर्वेस्परा एकल्याच देवा,
Sasna, sasna, noman tuka. आमचो मागण्याचो विशय तुमी polletat ते polletole dolle bhagi. दोरमुंदुताच्या इतिहासांत 25:5-31 ताका फुडारी आनी सोडवणार करूंक आनी ताचे वरवीं इस्रायलाक जिवीत बदलप आनी पातकाचें बोगसणें दिवंक आपले पदवेन देवान ताका वयर उबारलो. देवान आमच्या पातकां पासत जेजूक संवसारांत धाडलो. ताचेर आमी बावार दवरचे पासत. तो आमचे पासत मेलो आनी पुनर्जिवन जालो. जेजून आमचे पासत इतलें सोंसलें तरी आमी जायते पावटी जेजूचेर बावार दवरचे सुवातेर आमी आमचेच पदवेचेर, जानवायेचेर, व्हडपणाचेर, गर्वाचेर, ग्रेसकायेचेर पातयल्यांत. आमकां बोगोस. जेजूचे काकलुटीक उलो मारून गीत गावुया. हांव तुजो इबाडियो पूत. I5, page 118. How to so ibadio put mochivat polletas loy mochi paponup karpon loyal kalzan visoloy. How to so ibadio put mochivat polletas loy mochi paponup karpon loyal kalzan visoloy. Gorsodun awetonam tuci veng ausortonam tu somok visortonam tu somok visortonam. Gorsodun awetonam tuci veng ausortonam tu somok visortonam tu somok visortonam. Tuci san loli sheli muy mogan sudun kadli
Katiani Guspoluli Kanatu Menubali Tuci San Loli Sheli Muy Mogan Sudun Kadli Katiani Guspoluli Kandar tu menubali Gorsuru nawetona Tu ci vengau sortona Tu somok visortona Tu somok visortona Gorsuru nawetona Tu ci vengau sortona Tu somok visortona Tu somok visortona. स्तोत्र 75 वोल 1. देवा, तुका आमी दिनवासता, तुज्या नांवाक उलो मारून तुका वाकाणटा. तुजी अजपाची कोतुत्वां आमी वर्णिता. जेजू जावन आसा मोग, भोव शक्तीवून सगळ्या वायट बाणपासांतले आमकां साल्वार करूंक दर एका मनशाक आनी सगळ्या कुटुंबांक तो राखता आनी आपले शांतीन आनी कुशलकायेन भरता. ह्या ताच्या वोट्या देण्या पासत देवाक आर्गां दिवन गीत गावुया तुज्या वोट्या नांवांक. Q13 पेज 172. Sorvespora Deva Mogal Bapa Amcha Tuciac nawak torai Tuciac nawak moima Favo sasna sasna Tucia Vortianawa Moima Gaitang Bapa Tucia Vortianawa Moima Gaitang Bapa Utum eklostotum Bolis tis vontotum Molbar pritvir so god Tu cens monce deva Mogal Bapa Amcha Tucia Vortianawa Moima Gaitang Bapa Tucia Vortianawa Moima Gaitang Bapa
देवाचे उतर आयकूंक आमी सगळीं उबी रावया. लुकाच्या शिव वर्तमानांत 24 वोली 21 ते 24. त्याच वेळार पवित्र आत्म्याच्या देण्यान कुशलकायेन बरोवन ताणें म्हणलें, बापा, स्वर्गर आनी पृथ्वीच्या दोनया ह्यो वस्तू जनावरांक आनी शेण्यांक लिपोवन दवरलोय आनी सुपुल्या भुरग्यांक त्यो उक्त्यो केलोय म्हूण हांव तुका वाखाणटां. होय बापा, तर हेंच तुका बरें दिसलें. सगळें म्हज्या बापान म्हज्या हातान घातलें आसा, आनी पूत कोण तो कोणूच नकलो बोगोर बाप, आनी बाप कोण तो कोणूच नकलो बोगोर पूत. आनी जांकां बाप दाखोवन दिवची पुताक कशी आसत ती मनशां. आनी आपल्या शिसा वाटेन बोलोवन आनी तांकां कुशीन घेवन ताणें म्हणलें, तुमी polletat ते polletole दोले bhagi. तर हांव तुमकां सांगतां, तुमी polletat तें पोलेवूंक जायते प्रवादी आनी पातशाय आशिल्ले, पूण तांकां मेळ्ळें ना. आनी तुमी आयकतात तें आयकूंकूय ते आशिल्ले, पूण तांकां आयकूंक मेळ्ळें ना. देवाचे उतोरे. देवाची गोड उपकार. सगळीं बसूया. बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या दोनया ह्यो वस्तू जनावरांक आनी शेण्यांक लिपोवन दवरलोय आनी सुपुल्या बालकांक उक्त्यो केलोय म्हूण हांव तुका दिनवासतां. आपूण व्हड म्हूण समजतात तांकां देव काला घालतलो, पूण जी कोण ल्हान म्हूण समजतात तांकां देव उंच उबारतलो. सगळे गुणांची आवय म्हटल्यार ल्हानविकाय. देखूनच जेजू ल्हानांक देवाच्या राजाचे गूट उक्ते करता. देव मनशाची जानवाय मेजिना न्हय म्हूण शेणेपणाच्या मापान कोणाकूच देणी दिना. देव आमकां भुरग्या भाशेन ल्हानवीक आसची म्हूण सांगता. देवाच्या राजाची उक्तावणी जेजू वरवीं एके भाशेन पयल्या ताच्या हातांतल्यान जाली. संवसारांतले कांय राजा जेजूच्या आपोसलां भाशेन देव अणभव जेजूचे खाशेले जावंक बोगूंक आशिल्ले.
पूण तांकां त्या काळार हे भाग मेळूंक ना. जायत्यांक देव उतर पळोवंक आनी आयकूंक मेळूंक ना. तोरूय पळयनासतना विस्वास दवरतात ती अदीक भागी म्हूण जेजू गोवाय दिता. ल्हानवीक काळजाची आसात ती खऱ्यांनीच देवाची जाणवाय आनी ताच्यो वाटो समजतली. देवाचें उदार बेसांव तांचेर आसता. देव जिविताची सोतां ल्हानांक उगडापी करता, कारण ती लितोल मनाची आनी कसलेंय वायट तांच्या मनान आसना. तशेंच देव जिविताची सोतां गरीब दुबल्यांक साद्या स्वभावाच्या मनशांक उक्ती करता. जिविताचें सोत जाणून घेवचें देणें देव आपल्या दाखयलोल्या वाटेन चलतल्यांक फावो करता. ही वाट अप्रिमीत मोगान आनी भोगसोन्यान भरलोली आसा. हे वाटेन चलतल्या मनशांचें जिवीत आपदोमावनेन पेल्याच्या उस्क्यान भरलोलें आनी निस्वार्थी आसता. जितली आमी देवा मुखार ल्हान जाता तितली आमी ताचे वळखीन आनी मोगान वाडटा आनी देवाचो खरो अनुभव फावो जातलो अशें जेजू कळयता. तशेंच आमचें जिवीत जियेतना जायते पावटी जायत्या प्रश्नांक आमी सांपडटा. आमच्या जिविता वयर भलायके, काम, कोश्ट, दूख आदी असल्या साबार प्रश्न आसात. पूण एक निस्क्रिस्तांव कशें आमचें जिवीत देवाच्याच आसऱ्यान जियेता तेन्ना आमी आमची ल्हानविकाय मानून घेतल्यात. देवाचो गूट आमच्या जिवितान जाणा जावंक जेजून दाखयलोली ती ल्हानविकायेची वाट चलूंक आनी राजी जावन देवाचो अनुभव दर एक जिविताच्या घोडींतल्यान देव कितलो व्हरतो तो आमी भावार्थान मानून घेवया. देव आमचो मोगाल बाप, तो आमचो मोग करता आनी आमकां जोन एकल्याक जिवितांत ल्हानवीक जावंक आपयता. तर
हेच ल्हानविकायेन जिवंक आमकां कृपा मागून बापाक आमची कांय मागणी उबारुया. दरेका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब गायन करून जातलो. आख्खे पवित्र सभेक तुज्या पवित्र आत्म्यान वाट दाखय आनी चलय. सगलीं क्रिस्तांवां स्वताचे वाटेन चलूं आनी आत्म्याच्या एकचारान बावाट सांबाळूं म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता हांव तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता हांव तुका. सरकारी मनशांक समाजीक प्रश्नांनी जायतो वांटो आसा. आपलो फायदो पळोवंक न्हय पूण परजेचें भलेपण दोळ्या मुखार दवरून समाजीक वायटा आड झुजूंक तांकां पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता हांव तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता हांव तुका. जेजून आमकां बरी खबर परगटली. आयच्या काळार आमचे उद्देशी संवसार ती आयकूं आनी बरभाशान जिवीत जेवंक पावूं म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता हांव तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता हांव तुका. आमी देवाची आपणायलोलीं भुरगीं हें सत आमी वळखून घेवन देव आमचे लागीं जिन्सा तरेनी उलयता हें सत मांदूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता हांव तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता हांव तुका. जो कोण आपल्या जिविताचो मोग करता तो आपलो जीव इबाड करता. आपलेपणाचे जैत व्हरून दुसऱ्यां खातीर आमी आमचो जीव कोचूंक आमकां बोल दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता हांव तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता हांव तुका. ओगीपोणी आमची खासगी मागणी बापाक उबारुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता हांव तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता हांव तुका. सगली आमची मागणी एक करून जेजून शिकयलोले मागणे बापाक उबारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे राज समकाय येवं. तुझी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी. आनी आमी आमची चुकवाल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां ताल्ले पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.